सगळे बाबा गोंयचे गोंयकार भाडकार मुणकार तशेंच व्हडले सावकार गोंय सोडून बोमो येवन थोडे जालेत बोमोयकार तोरूय आसतना सगळे आमी गोंयचे गांवकार थोड्यांक आसात ते झोण तांकां म्हणटात झोणकार थोड्यांक आसात शेतां तांकां म्हणटात शेतकार थोड्या जाणांक आसात भाटां तांकां म्हणटात भाडकार भाडकार शेतकार झोणकार पूण सगळे गोंयचे गोंयकार थोड्यांक आसात ते झोण तांकां म्हणटात झोणकार थोड्यांक आसात शेतां तांकां म्हणटात शेतकार थोड्या जाणांक आसात भाटां तांकां म्हणटात भाडकार भाडकार शेतकार झोणकार पूण सगळे गोंयचे गोंयकार हिंदू क्रिस्तांव सगळे उलयता आमची भास कोंकणी न्हय एक सारकी पूण वेगळ्या रितीनी हिंदू उलयतात भास नेटवयल्या मराठी उतरांनी आमचे भाशेन पुर्तुगेज उतरां आसात हजारांनी पूण पुरी कोंकणी भास उलयतात जायत खंयचोर न्हय पादरी न्हय पोतरां न्हय त्या क्रिस्तांव भितर निजाची गोंयची कोंकणी भास तुमकां आयकोंक जाय तर त्या कुणबी आनी गावड्यांचे भाशेचेर कान दवर पूण पुरी कोंकणी भास उलयतात जायत खंयचोर न्हय पादरी न्हय पोतरां न्हय त्या क्रिस्तांव भितर निजाची गोंयची कोंकणी भास तुमकां आयकोंक जाय तर त्या कुणबी आनी गावड्यांचे भाशेचेर कान दवर कुणबी आनी गावड्यांची उतरां एकदम गोस्ताची पूण आमकां मातशी घुसपान घालपाची उतरां ती न्हय मराठी वो पुर्तुगेज कास्ताची जाणार म्हणटात ती उतरां मुंडीच कोंकणी भाशेची आयकोंक ना ती उतरां तांचे लागीं मेवता आमी ती विसरल्या ते आजून उलयता गोंयचे निजाचे नेसप तांच्या आंगार दिसता कुणबी आनी गावडी आमची संस्कृताय सांबाळता आयकोंक ना ती उतरां तांचे लागीं मेवता आमी ती विसरल्या ते आजून उलयता गोंयचे निजाचे नेसप तांच्या आंगार दिसता कुणबी आनी गावडी आमची संस्कृताय सांबाळता